अश्विन तुम्ही हिंगा आझाद मैदानार येयले MLA सपोर्ट करपाक तर पयलीं आमकां सांग जें सकाळीं कितें जालें पळय जें चीफ टावन प्लॅनराच्या ऑफिसान जे ताका उखलून येयलो आनी तशेंच जे ST भाव आहा तांकां उखलून येयले तुमी कशें कितें पळयता तेजें सांगपाचें म्हणल्यार आयज जो सकाळी जो इन्सिडंट जाला तो खंय तरी सारको वायट इन्सिडंट कारण एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव विरेश बोरकर जो आसा तो एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा आनी तेजे कडेन हो वेव्हार करप हो म्हाका दिसना तर खंयचेच गोंयकार बघून घेतलो आनी जे आमचे जे भाव आनी जी भयणां हांगासरली सिद्धोडची जी आयज आपले गांव वाचोवपा खातीर खंय तरी भायर सरलेली आनी जो TCP मिनिस्टर आसा ताजे कडलो रिप्लाय जो येयलो तो खंय तरी सामको शॉकींग आसलेलो कारण तो म्हणटा जे हे जे आमचे लोक आसा जे भाजी रोवन किंवा आनी बारीक बारीक धंदो करून वयर सरपी लोक पळय न्ही तांकां तो एक्स्टॉर्शनच म्हणटा म्हळ्यार ब्लॅकमेलर्स म्हणटा ब्लॅकमेलर आतां कोण ब्लॅकमेलर आनी कशें ब्लॅकमेलर तो क्लासिफाय करता पळय तें आमकां तरी खबर ना कारण गोंयकार जेन्ना तो स्टेटमेंट पळयतलो तेन्ना एक तर मनाच्यान ते हांसतले कारण जो व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन भोंवता पळय न्ही तो बसीन येवपी लोकांक ब्लॅकमेलर्स म्हणटा हें शॉकींग गजाल कशी दिसूंक लागली ती जेन्ना आमी पळयता की डेमोक्रेसी ऑफ द पिपल फॉर द पिपल आनी बाय द पिपल म्हणटा पूण हांगासर आतां डेमोक्रेसी आहा पळय ती अगेन्स्ट द पिपल जायत चल्ल्या तर दिसता तुका ही डेमोक्रेसी उरल्या काय गोंयान आयज सपोज जर हितून आमचे गोंयान सपोज जर एक म्हयनोभर जर आमी पळयत जाल्यार खंयच दिसना की डेमोक्रेसी उरला कशी कारण थंय एजिटेशनां जाता जाल्यार पुलीस फोर्स तेज्या परस डबल धाडून ते खंयच्याय लेवलाचेर पावता आनी एक बरी गजाल आयज आमच्या पुराय गोंयच्या लोकांक कळोन येयली की गोंयान जी आमी डेमोक्रेसी म्हणटा ती डेमोक्रेसी उरलेली ना ती डिक्टेटरशीप उरलेली आसा कारण आयज जेन्ना हांगासर जेन्ना हे बारीक समाजाचे लोक हांगासर एक MLA घेवन आपलो गांव वाचोवपा खातीर जो तिसवाडी एरियान जो गांव आसा पळय तो वाचोवपा खातीर जेन्ना भायर सरता जाल्यार TCP मिनिस्टरा कडल्यान एक धमकी येता सेयींग दॅट की तो 45,000 लोकांक घेवन तो हांगा येतलो 45,000 कोण तेय गोंयकारूच आमचे म्हणल्यार इनडायरेक्टली तो गोंयकार वसीस गोंयकार करूंक सोदता आनी गोंयकारांचे भितर झगडी लावन हो खंय तरी भायरच्यान फायदो करूंक सोदता तर ब्रिटीश पत्तून येयल्या काय डिवायड एंड रूल करपाक दिसता म्हाका दिसता कारण कशें जाल्लें आसा खुबश्या लोकां कडल्यान आमी आयकता पोर्तुगीज खंय सामके क्रुअल आसलेले पूण तेंच्यांनी केन्नाच आझाद मैदान किंवा अशें जेन्ना डेमोक्रेटीक एरिया आसता ते जाग्यांचेर जेन्ना कोण एजिटेशनाक बसता तेंच्यांनी अशें क्रुअल अटॅक केन्नाच केल्ले ना पूण आयज आमचेच लोक आसा पळय न्ही आमचोच सरकार जो इंडिपेंडंट जावन मागीर लिबरेट जावन मागीर आमचो जो सरकार आमी हाडलेलो तो आयज आमच्या फाटल्यान लागलेलो आसा तर आमकां फॉरेन स्वतंत्र मेवला काय हो प्रश्न आतां येता कित्याक स्वतंत्र जावन 1961 आमी स्वतंत्र जाले पोर्तुगीज रुलांतल्यान पूण दिसता आमी स्वतंत्र आहा काय म्हण आयज पळय आमी कशें आसा आतां आमी उलयले की कंपॅरिजन केले की पोर्तुगीज आनी आतांचो सरकार पूण तितून तो रूल इम्पॉर्टंट ना इम्पॉर्टंट इज द पिपल ते टायमारूच जे लोक आशिल्ले तेन्ना पावरफूल कोण आसलेले तेन्ना पावरफूल पोर्तुगीज आसलेले पूण तेंचे अगेन्स्ट ते रावले लोक जायतो लोक रावलो अगेन्स्ट आनी तेंचो तो वायट जी गजाल जो चलता पळय तांकां भायर मारली तेंच्यांनी तशें आयज जे लोक आमचे लोक आसा त्या लोकांनी आयज भायर सरोन येवपाची गरज आसा फाल्यां खंय तेंच्यांनी 10 सुमार कॉल दिल्लो आसा तो कॉल सिरियसली घेवपाची गरज आसा आयज पुराय गोंयचे लोक जे आसा तेंच्यांनी हांगासर येवपाची आसा गरज फाल्यां तरी येवपाचें आसा कारण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आयज सेफ ना म्हणटकीर लोक सेफ ना सेकंडली खंय तरी 70ची धमकी ही पुराय गोंयच्या लोकांक दिता 70चे लोक आमचे लोक आनी ते स्वाभिमानी लोक हे ते फाल्यां प्रूफ करतले कारण म्हाका तर अपेक्षा आसा कारण म्हाजे कितलेशेच फ्रेंड जे आसा ते 70 गांवचे आसा ते केन्नाच बाबाचेर डिपेंड ना जरी बाबा तांकां बाबा करून तो स्वाभिमानी गोंयकार आहा म्हणटा स्वाभिमानी वाळपयचे लोक स्वाभिमानी आसा आनी ते स्वाभिमानी वाळपयकार फाल्यां भायर येतले तर जेन्ना आमी पळयता की जे आमदाराक जालें इन्सिडेंट हो जालो जाल्यार खंय ना खंय पुलिसांचो भंय कहो एक आम आदमीच्या मनान उठता कित्याक हे तर आयज पुलीस एका आमदाराक अशें उखलून अशें वडीत तर व्हरोंक शकता जाल्यार आमकां कितें करतलें काय म्हणून तर दिसता आतां
पुलिसांचेर विश्वास आसतलो लोकांचो हें पळोवन जे आयचें इन्सिडेंट जाला तें पळोवन? आमी सदींच नेहमी हे दिसांनी आयकताले लोकां कडल्यान की लॉ एंड ऑर्डर जी आसा ती कॉलेप्स जाल्ली आसा म्हणून गोंयांत. कॉलेप्स आमी केन्ना म्हणटा जेन्ना जे आमचे हे रखवाले आसता जे आमचे पुलीस आसता ते खरेंच लॉ एंड ऑर्डर आमचे बांदून दवरपा खातीर आसता. जे क्रायम जे गोंयांत जाता कितलेशेच आमी तुमी क्रायम पळयता खंयचेय न्यूज आमी लायले की क्रायमूच दिसता आमकां. ते क्रायम जे आनी करता आनी ते क्रिमिनल्स जे आसता ते जर खंय तरी पळयत जाल्यार आमचे कडेन दिसता की ते बरे स्टायलीन येता बरे मुकूट बिकूट काय आसना तांकां डायरेक्ट जिन्स मागीर बरे शूज बीन बरे पॉश घालता आनी ते बिंदास येता. आनी जे कोण अशे गांव वाचोवपा खातीर भायर सरता जाल्यार तेंची हालत आयज पडलीच आसा लोकांनी की तांकां कशे भायर सरले काडलेले आसा ते. आमी पयले म्हणजे प्रोटेस्ट चल्ले सगळे कडेन प्रोटेस्ट चल्ले. चिमला पयले आमी मागीर मिराबाग सांवड्डे थंयसरूय प्रोटेस्ट चालू आहा. शिरदोणा पांय थंय प्रोटेस्ट चालू आहा. कोरमय आमी पयले प्रोटेस्ट चालू आहा. पूण आमी हे सगळे प्रोटेस्टांनी पयले बायलो व्हडा तादादान भायर सरलेले आहा. आनी चिमलाकारान तरी जाल्यार तूं जाणा हिस्ट्री क्रिएट केलेली आहा आनी आयज पासून तेणी हिंगा फुगडी केली तरेतरेची फुगडी केली. तर बायलां ह्या सरकाराक खंय ना खंय शिक्षण दितले कशें दिसता तुका ह्या फुडें? आयज तुमी प्रोटेस्टांचे जे उलयले आतां आनी ते प्रोटेस्ट जर पळयत जाल्यार आयज म्हयनोभर जालो जे प्रोटेस्ट आसा ते पळयत जाल्यार आमकां कळोन येता की खंयच्या एरियान ते प्रोटेस्ट आसा. कारण शिरदोना एस टी डॉमिनेटेड, चिमला एस टी डॉमिनेटेड, कारांबोलीम एस टी डॉमिनेटेड, IITचो प्रोटेस्ट जालो कोडार थंय एस टी डॉमिनेटेड. म्हणल्यार आमकां इतलें कळोन येता की आयज आमी सद्या आयकताले की हिंदू खत्रे में हिंदू खत्रे में. पूण म्हाका न्ही तेजे उलट वचपाचें आसा आनी सांगपाचें आसा की हिंदू खत्रे में आसा काय ना तें आमी नकळो पूण एस टी समाज जो आसा पळय न्ही तो मात खत्रे में हे 100%. आनी हेका लागोन एस टी समाजाक लागलेले लोक जे आसा आयज कितलेशेच लोक गोंयांत आसा. आयज दोन समाज आसा हे बारीकूच समाज एस टी समाज आनी बहुजन समाज जे आमचे भंडारी समाज आनी किंवा आनी लोक आसा ते आयज एक जावपाची गरज आसा. फाल्यां हांव परत सांगता की 10 वरांचेर तेंच्यांनी कॉल केल्लो आसा आनी तो सपोज जर मुवमेंटाक फाल्यां सपोज की आयज तापलेलो आसा वातावरण आनी तें वातावरण तापलेलें आसलेल्या कारणान फाल्यां हांगासर खंय तरी हजारांनी लोक आसपाची गरज आसा आनी आशा धरता की लोक येतलेच. तर आमी पळयता जेन्ना आयज हे इन्सिडेंट जाले आनी जेन्ना सगळ्यांनी उलो मारलो की गोंयकारांक तुमी येवात हांगासर. पूण म्हाका दिसता गोंयकार आजून पासून सिरियसनस पळय हेजे इन्सिडेंटाचे आजून पासून गोंयांत तितलें जावंक ना. फाल्यां तांकां येतलें मनान येतलें गोंयकारांक की बाबा हें खरेंच सिरियस आहा. हें खरेंच आमचें हें पळय प्रशासनूय तर गव्हर्मेंटाचें आयकता लोकांचें आयकना. सरकार जो जाल्यार सांगत नाका तो आयकत ना. तर तेका लागून तरी येतले आपल्या स्वताक लागून न्हू तरी फुडले पिळगेक लागून तरी येतले खास करून यूथ. कित्याक आमकां यूथ चडशे दिसना की तांकां मागीर तेंचें हें आसता भंय आसता. पूण तुका दिसता फाल्यां हिस्ट्री जातली? पळय कशें आसा गोंय जेन्ना आमी म्हणटा आनी आमी सुशेगाद लोक सामके थंड लोक. पूण जेन्ना उदीक आमी दर्यांच्यान येयल्ले लोक आमी की चोडणा गांव आमी मानता की सामक्या उदकान जे उदीक आसता तेंचे लेवल आमचे नाकाचे वयर जेन्ना पावलो तेन्ना भंय तेन्ना सामके आमी लोक भियेता. आनी इतली तर म्हाका गॅरंटी आसा की हो गोंयकार सुशेगाद जरी आसलो सपोज जर उठलो आनी सपोज जर तेणी डिसायड केले की जो भायर येवचें म्हणून जाल्यार 100% हिस्ट्री जातली. कारण इतिहास गवा आसा की 1967 जेन्ना ओपिनियन पोल जाल्लो तेन्ना जो सरकार जो आसलो तो MGP सरकाराचे विरूद्ध सुद्दां वचोन लोकांनी एका एंटी मजराक वोट मारलेली आसा. म्हणल्यार इतिहास करपी गांव हो गोंया आसा पळय न्ही गोंयाक कोणीच अशें वाऱ्यार धरचें न्ही. सुशेगाद गोंयकार जेन्ना उठतलो तेन्ना बऱ्या वरांची फुटतली आनी खरेंच सांगपाचें म्हणल्यार न्ही बेगीनचे बेगीन हो सुशेगाद गोंयकार उठपाचो आसा. फाल्यां दिसता तुका 100% दिसता हिस्ट्री जातली. आनी हय म्हाका दिसता की फाल्यां रिकॉर्ड क्रावड येतलो आनी मॅक्सिमम लेवलाचेर खंयचे इंटिरियर पार्ट्सांच्यान लोक हांगासर येतले. आनी एक आसा म्हाका इतली आशा आसा की 70च्यानूच मॅक्सिमम लोक हांगासर आसतले फाल्यां. कारण 70चे लोक आसा पळय ते स्वाभिमानी लोक हे म्हणून फाल्यां प्रूफ करतले. 2027 चेंज जावपाची गरज आसा दिसता हें जें कितें जाता तें पळोवन. जेन्ना आमी 2027 म्हणटा खूब टायम आसा तेजे पयलींच कितें जायत म्हणून म्हाका असोच भंय दिसलेलो आसा. कारण आयज सपोज जर पळयत गोंयांत जाल्यार एक स्पार्क जो आसा पळय तो वाडच आसा.
सरकार कितले फकाणां करूं आयचो जो स्टेटमेंट आसा पळय न्ही तो भयान येयल्लो स्टेटमेंट की आपल्याक प्रोटेक्ट करपाक 5,000 लोक आसतले किंवा 45,000 लोक हांगा आसतले 5,000 लोक तेजे घरा कडेन आसतले म्हणल्यार तो भियेलो एक क्लियर संदेश की तो भियेलो हांगासर लोकांक हे आमचे सादे लोक हांगासर कोणाक आमी मारपाची केन्ना आसना आमचे जे गोंयकार आसा आमी केन्ना मारपाची केन्नाच धमकी दिना कोणाक पूण स्वता भियेलो म्हणल्यार कितें सांगपा जेन्ना पाप चड आसता पळय न्ही तेन्ना ऑटोमॅटिकली भंय दिसता तर तूं म्हणटा की हेंकां भिवपाची गरज आसा हे पळय जे सत्तेन आहा पळय तें सरकारान कशें आसा तेंच्याच भितर सारकें ना पूण तितून कशें आसा तितून सारकें नासूं पूण जो आमचो DCP मिनिस्टर आसा पळय न्ही तो खरोच भियेल्लो आयज आयचे जे स्टेटमेंटान पळयत न्ही तेजी जाल्यार CMची उतरां तिणें आतां आयज घेवपाची की भिवपाची गरज ना पळय न्ही ती घेवन तेणी मातशी बूश करपाचो की आपल्याक भिवपाची गरज ना अशें करपा जाय तेणी कारण तो भियेल्लो आसा जाप म्हणचो पडटलो हय कारण तेका कळयलें आसा की 70चे लोक तेज्या वांगडा ना म्हणून तो आतां पोके फार मारता